तर जसे एलोपीन सांगले की पावर ह्या सरकारा कडेन ना की फ्लायटीन खंयचे चॉयस करपाचे, पण पावर ना. पण हांगा टुरिझम प्रोस्पेक्टिवान आमी उलयले, कित्याक जेन्ना आमी एअरपोर्ट पळयता, लोक टुरिस्ट म्हणून येता, थोडे डोमेस्टीक आमचे जे कोण लोकल भायर आसा, UK आसा, US आसा, आनी खंय आसा ते येता. आनी ते जेन्ना आमी पळयता स्पीकर सर, तेन्ना आमी पयलू पळोवपाक जाय टुरिझम सेक्टर, जो आमचो मेन सेक्टर आसा. आतां तो समज आमी हें करतले जाल्यार टुरिझम डिपार्टमेंटान हें एनलायटमेंट करपाक जाय आसलें की बाबा हेका लागून आमी कितें करता. आतां तो हो जो प्रश्न आसा की खंयच्यान फ्लायट येतली, कितें फ्लायट येतली, हो फ्लायट म्हाका दिसता सरकार हें करपाक शकना. आनी ते लिबरलायझेशन एग्रीमेंट जो आसा तो पयलूच क्लोज जाल्लो आसा. सो आतां दुसरो जो हें आसा ओपन स्काय, जो मार्केट बेज आसता, मार्केट बेज एग्रीमेंट हो टुरिझम सेक्टराच्या थ्रू वयता. सो टुरिझम ड्रिवन हब जे आसा तेच्या थ्रू जाता. आतां स्पीकर सर, आतां आमी मोपा एअरपोर्टारूच येयले, नाल्यार कितें जाला स्पीकर सर, आतां जेन्ना सोऱ्याचे उलयताले तेन्ना होलसेल जो हें आसा तो थंय चालू आसा. सो भायर जेन्ना आमी येता लोकांक जो हें मेळना सोरो. सो मनोहर पर्रीकर जेन्ना CM आसलो त्या टायमार ताणें बंद केल्लें. आयज गोंयकारांकूय मातशें जोडुनी आवटसायडर कोण आसा पळय जे भायरसून येता ते थंय होलसेल रेटीन थंय सोरो हें करता आनी भायले गोंयकार आसा ते काबार जाता. सो गोंयकारांक मातशें जोडुनी. सो हे टुरिझम ड्रिवन करतले जाल्यार म्हाका दिसता तें पयलू बंद जावपाक. दुसरो जे आसा तो टुरिझमाचो हेल्प डेस्क सिस्टम जो आसा तो सारको जावपाक जाय. आतां हेका लागून कॉर्डिनेशन, आतां केन्ना फ्लायट खंयच्यान मोपा येतली, हांगाल्यान येतली, हे कॉर्डिनेशन सिस्टम टुरिझम हितूनच्यान येवपाक जाय की हेल्प डेस्क सिस्टम जो आसा तो इम्प्लिमेंटेशन करून तांकां कॉर्डिनेशन करपाची खूब गरज आसा. हे फ्लायटी येतल्यो येवची ना, जेन्ना आमी हे कॉर्डिनेशन सारकें करतले तेन्ना फ्लायटी वाडटल्यो. आनी एक आमी पळयता की स्पीकर सर की आमी जेन्ना टुरिझम प्रमोट करपाक हे आमी खूब फावटी उलयल्ले. एडवर्टिजमेंट स्पीकर सर व्हडले होल्डिंग कसिनोज आनी कितें कितें हें चालूच आसा. पण जे रियल हें आसा, हेरिटेज आमची कितें आसा, कल्चर आमचो कितें आसा, ट्रेडिशन कितें आसा, हेजें प्रमोशन ना. तुमी एअरपोर्टार वचून पळया, थंय पयलीं सगळे एडवर्टिजमेंट दिसतले कसिनो कसिनो कसिनो. सो हें एडवर्टिजमेंट करपाची गरज आसा. आयज दोनूय एअरपोर्ट जे आसा ते दोनूय एअरपोर्टान पयलू हें दाखोवपाक जाय. बाकीच्या स्टेटीन आमी गेले जाल्यार त्या स्टेटीन तें दिसता. सो ती ब्युटी आमची गोंयकारांची ब्युटी जी आसा ती ब्युटी आमी थंय डिस्प्ले करपाक जाय. जे करून लोक जे येता गोंयांत ते परत म्हणटले की बाबा गोंयांत ब्युटी आसा ती आमी पळोवपाक खंय खंय वचपाक जाय. थंयच्यानूच प्रमोशन जातलें. हांगा जे रेजोल्युशन दिलेला लोबोन हाडलेलें आसा तितून हें कशें आसा की फ्लायट कशें कनेक्टिविटी हें युरी बाबान तो एक्सपर्ट आसा तितून तेणें ऑलरेडी सांगलेलें आसा. पण एक सांगता की टुरिझम जो आसा तो सेक्टर प्रमोट करून हे जे पॉयंट आमी घातल्या हे फोकस केले नाल्यार ऑटोमॅटिकली फ्लायटी आनी येतल्यो. थँक्यू.